तर खूप आनंद जाता. हो दत्त जयंती उत्सव पळय जाता बरेच वर्सां जालीं. म्हणजे भुरगेपणांत ताजे पयलीं पसून आशिल्लें. पूण कितलीं बाबा वर्सां जालीं हें हांव सांगता बरीच वर्सां जालीं. पयलीं हो जाणटेले सांगतात जाणकार पयलीं सिजनातार जातालो दत्त जयंतीचो उत्सव हो. मागीर तो सगळ्यांनी ठरयलें की हांगा करया दत्त मंदिरांत आनी त्या प्रमाणे तो आतां हांगा जाता दत्त मंदिरांत बरे भशेन जाता. सगळ्याक आमकां हें मेळटा. सगळे लोक येतात हांगा दत्त जयंतीक आनी उत्सवान हो दत्त जयंतीचो उत्सव जाता. हांव दत्तात्रय विनायक देवारी ह्या दत्त मंदिराचो पुजारी. आनी हे नवदुर्गे स्थळांत हे दत्त मंदिर आसा, थंयसर मारुती मंदिर आसा आनी गणपती मंदिर आसा. आज दत्त जयंती उत्सव आतां आमी 29 तारखेच्यान गुरुचरित्र सप्ताह सुरू केल्लो. तो फाल्यां समाप्ती आमची. आनी आज सकाळीं लघु अभिषेक पवमान सुक्त हे सगळें जाल्लें आसा. आनी दुपारी महाआरती महाप्रसाद आनी आतां तिनांक 3:30 त्रैलोक बुवा जोशी हांचें किर्तन जाल्लें. आनी आतां सुखासनाच्यान मिरवणूक जाल्ली दत्त महाराजाची. पयलीं हिस्ट्री म्हणल्यार पयलीं आमकां म्हायती प्रमाणे पयलीं खंय सिद्धनाथ पर्वताचेर दत्त जयंती जाताली. मागीर हळू थंय कितें अशें कमी कमी हें जावपाक लागलें. मागीर ते हांगसर सगळे नवदुर्गे प्रकार हाडया अशें ठरयलें. आनी सगळे ते महाजनान सगळ्यांनी घेवन ते हांगसर दत्त मंदिर स्थापन केलें. आजोबा सगळे आशिल्ले जाणटेनी सगळ्यांनी आनी हांगसर दत्त मंदिर स्थापन सुरू केलें. तेन्नाच्यान दत्त जयंती सुरू जाली. तो आज पर्यंत 80-90 वर्स जालीं चालू आसा. औदुंबरी राहिला अवधूत चिंतन श्री